सुदेश झेडपी इलेक्शन्स तर आवाज वाडत आसा. सो तुमच्या मतदारसंघात ज्या दिसा फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन तुम्ही स्टार्ट केला कसो प्रचार आसा? आमी जेन्नाच्यान स्टार्ट केला तेन्नाच्यान खूब बरो रिस्पॉन्स आमकां ह्या मतदारसंघान मेळत आसा. फाटल्या टर्माक जितली कामां केल्या आनी सगळ्या पंचायतींनी आमची बरी बरी कामां ही सगळ्या पंचायतींनी जाल्लीं आसा. प्रत्येक वाड्यार एक तरी काम मिनिमम आसतलें आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान लोकांक तें खबर आसा. हांगा विरोधक खंयच्या खंय उलोवन तांकां मिसगायड करपाचो प्रयत्न करता, पूण लोकांक खबर आसा की हांवें खंय खंय कामां केल्या ती. ताका लागून म्हाका अशें दिसता की लोक ह्या भूल थापांक बळी पडचे ना आनी नक्कीच हें जिल्हा पंचायत इलेक्शन आमी मोठ्या मार्जिनान जिखतले. वॉट इज द एडवांटेज जी 5 वर्सां तें काम केलां पळय तें कितें? पीपल सी कशें आसा, लोक जे आसा पळय न्ही ते काम पळयता. फाल्यां कोण केदोय व्हडलो लिडर येवं ते सेकंडरी आसता, पण लोक काम पळयता, लोक कॅन्डिडेट पळयता आनी लोकांनी तें पळयल्लें आसा अशें म्हाका दिसता. खूब जाण येतले, खूब जाण फटाशो मारतले, पण म्हाका दिसता की जो मनीस लोकां वांगडा 24/7 आसता ताजे बरोबर लोक आसता. आनीक म्हणटा ते एक ह्या सायडीच्यान तुमचे फादर MP आसा. सो इज दॅट ऑल्सो एन एडवांटेज बिकॉज तेजी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा? दॅट इज एन एडेड एडवांटेज फॉर मी. आमी MP फंडांतल्यान सुद्दां खूब कामां ह्या मतदारसंघान हेजे पयलीं केल्लीं आसा आनी फाटल्या 25-30 वर्सांची कारकीर्द जी म्हज्या वडिलांची आसा त्या हातूंतल्यान सुद्दां पूर्ण नॉर्थ गोंयान न्ही तर ह्या उत्तर गोंयच्या भायरूय बीन पूर्ण गोंयान एक MP म्हणून किंवा मिनिस्टर म्हणून CSRच्या अंडर धर ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खूब कामां जाल्लीं आसा. स्पेसिफिकली ह्या मतदारसंघाचें उलयत जाल्यार खूब ज्यो बेजीक साधन सुविधा आसा ते दिवपाचो प्रयत्न हांवें ZP म्हणून फाटल्या 5 वर्सांन केल्लोच आसा. पूण MP फंडांतल्यान सुद्दां मेजर वर्क्स जे आसा ते ह्या मतदारसंघान जाल्ले आसा. जवळ जवळ एक कांय न्ही म्हणल्यार एक 2-3 कोटीची कामां तरी फाटल्या ह्या 25-30 वर्सांन बरे प्रोजेक्ट्स ह्या मतदारसंघान जाल्ले आसा. नेक्स्ट 5 years इफ इलेक्टेड अगेन कितें प्लॅन दवरलेलो आसा तुमी? फाटल्या टर्माक जी म्हाजी कामां उरलीं म्हाका एकदां कमिटमेंट करून फेल जावपाक आवडना, पण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान कोड आनी सगळे टॅक्निकल गोश्टी ज्यो कंप्लीट जावन आसतना जी कामां उरल्या ती कंप्लीट करपाचो एक ध्येय आसा फुडें. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसात, पूण तेज्या बरोबर मनशाचो विकास, ह्युमन डेव्हलपमेंट जो आसा ते खंयच्या माध्यमांतल्यान करपाक जाता आनी जिल्हा पंचायत फंड कसो त्या हितून यूज करपाक जाता. तातूंत सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसतले, आमचे स्कूल गोईंग स्टुडंट्स आसतले, कॉलेजीन वता ते स्टुडंट्स आसतले. ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एज्युकेशनली तांकां टॅक्निकली आमी कशें वयर काडपाक शकता, कोणाक एंटरप्रेनर जावपाक जाय जाल्यार तांकां आमी कशी संद दिवपाक शकता हेजो सगळो अभ्यास जावचो पडटलो आनी त्या हातूंतल्यान आमी फुडें सरपाची गरज आसा. एक ह्या तरुणाक खंय तरी आमी सेल्फ डिपेंडंट, सेल्फ एम्प्लॉय करपाची एक प्लॅनिंग आमकां करची पडटली आनी तें सगळें तकलेन आसा फुडें वचून करपाक आनी नक्कीच ह्या लोकांच्या सपोर्टान आनी आशिर्वादान जातलें. कोल्लीम ZP इट इज नॉट 1-to-1 फायट बिकॉज आनी एक पार्टी तरीच्यान उतरल्या वयतात. सो युअर रिएक्शन ऑन दॅट? ना, सी एवरीवन इज रायट टू कंटेस्ट द इलेक्शन्स. सगळ्यांक इलेक्शन कंटेस्ट करपाचो रायट. इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल रायट. अल्टिमेटली इट इज द पावर ऑफ पीपल. तूं जो जितलो लोकां कडेन अप्रोचेबल आसता आनी जितलो लोक तुका वळखता, जितलो लोकां कडेन तूं लोकांची कामां केल्लीं आसा, लोकांक पावल्लो आसता, ते लोक सदांच याद धरता. आनी म्हाका दिसता जे कंटेस्ट करपाचो कॉन्स्टिट्युशनल जो रायट आसा, रायट टू कंटेस्ट इलेक्शन्स, दे वील प्रॅक्टीस इट. फाल्यां जिखपाचें हें लोकांचेर आसता आनी लोक तें करतले. लोक तांकां खबर आसा कोणाक मतां मारपा जाय, लोक मतां मारतले. सो इज नॉट टू वरी? ना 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 ना. तुमच्या फाटल्या कितल्या स्टेटमेंटान तुवें सदांच एक इच्छा दाखयलेली आसा असेंब्लीची. सो इफ दीस इज द केस देन वॉट अबाउट असेंब्ली? ना, सद्या सी आतां म्हाका पार्टेन जिल्हा पंचायतीची जबाबदारी दिल्ली आसा. सो डेफिनेटली
जिल्हा पंचायत बऱ्या तरेन सांबाळपाची जबाबदारी जी पार्टीन दिल्या तेजेर हांव सारको उतरतलो. आनी हितून कावजान आसात असेंब्लीचे. सध्या जिल्हा पंचायतीची जबाबदारी दिल्ली आसा आनी जिल्हा पंचायत बऱ्या तरेन फुडें व्हरपाचें काम जें आसा तें नक्कीच आमी करतले. बऱ्या भाशेन लोकांनी सगळ्यांनी खूप मतांनी निवडून दिवचो आणि त्याच्याकडल्यान आनी कामां करून घेवची इतलीच म्हजी. आणि लोकल एमएलए म्हणला की हे फावटी सिद्धे बहु मतांनी जिंकून येतलो. तुम्ही एग्री आहात तेजे? हय हय येवचो निवडून येतलो. हय एक विषय म्हणटा ते आमी तुमकां पळयला म्हणटा ते यू कॅन बी कॉल्ड एज वन ऑफ द ओल्डस्ट कार्यकर्ता ऑफ BJP, सिनियर मोस्ट. इतली वर्सां BJP बराबर रावन कशें पळयता की एक तरुण भुरगे बा वयर सरता, ZP जाता हय जाता न्ही. ओके. बरें दिसता बरें अशें येवचें फुड्यान आनी असल्या भुरग्यांकूच बरी तळमळ आसता करपाची. आनी सिद्धेशाक खरी खूब बायलांच्या बाबतीन सगळ्यांच्या बाबतीन खूब तळमळ आसा आनी तो करीत आसता कामां. आनी बरें निवडून येवचो आनी हेज्या फुडें बरी कामां जावची इतलें हांवूय देवा कडेन मागता. आनी एक गजाल म्हणल्यार म्हाका ल्हान आसतनाच्यान तेणें पळयता. हय हांव पयलीं महिला मोर्चा जाणा. अध्यक्ष BJPची पयलीं तेन्ना ते ल्हान आसले ते अजून पर्यंत कामान म्हणजे तेजी आई न्हय सामकी इतले प्रचाराक वयताली भावच्या पण म्हाका घेतल्या बगर वचनासली. हांव तिच्या बरोबर वयताना आनी दोगांय आमी सगळ्या गोंयभर प्रचार करताली. ओके. तिची खूब याद येता आनी तिजो आशिर्वाद आसा भुरग्याचेर तेज्या.